मुझ संगता बापाच्या घरात, बापाच्या घरात, बापाच्या घरात ये मुझ संगता बापाच्या घरात तैसरासा ओढ संतोष. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आम्ही ल्हान भुरग्यांकडे जायते पटी विचारलेले आसा तू कोणाच्यो, तू कोणाचे, आणि भुरगीं कितें जाप दितात? हांव डाडाच्यो, हांव मम्मीची. तशें साबार पटी वडा वडा आमी मेळटा आसतना आमी विचारता तू कोणाचो पूत, तू कोणाची धू, आनी थोड्यांक तू कोणाची बायल, तू कोणाचो घोव, तू कोणाचो डाडा, तू कोणाची मम्मी. भावा बहिणीनो, आज हेंच सवाल तुमच्या मुखार देव दवरता. तू कोण आसो, तू कोणाचे, आमी कोणाची. आज पयले पटी तुका आनी म्हाका हांगासल्या हर एकल्याक देवाच्या उतरा मुखांतर कळटले आमी कोणाची जायजय, आमी कोणाची जावन आसाव. हे दोळपर्यंत आमी संवसाराची जाल्याव तर, हे दोळपर्यंत संवसारांत असलेल्या मनशांची आमी जाल्याव तर, हे दोळपर्यंत आमी हांगासल्ल्यांकच आमी तांची हांची म्हणून जियेल्याव तर, आज देवाचे उतर आयकत आसतना आमकां समजतलें पयले आमी देवाची. जय जय तुवें आनी हांवें आमी देवाची, आनी देवाची न्हय जावन जियेल्या खातीर देवा लागचें बक्षाने मागया. आनी हेरांकी देवाक तांणी वळखून देवाची जावची वाट आमी बंद केल्ल्या खातीर एकामेका लागचें बक्षाने मागया. आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच आमकां मुरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पणा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर. महिमा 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 देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सोनिया जेजुचा
एकलोच तो होवी, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थुया. मोगाळा बाप्पा, तू आमचो बाप, आमी तुजी भुरगीं. तुवें आमकां रचलाय तुज्या सारक्याची आनी स्वरुपाची जावन, आनी सदांच आमी तुजी जावन जी जय म्हूण तूं आशेताय. तर आयच्या दिसा तुजें उतार आयकून तुजे सवें, तुज्या पुता जेजू सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एक वडान सदांच आमी आसूं आनी तुजी जावन जियोंक तूं आमकां शिकय. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. धर्मदूता कृत्या पुस्तकांतले वाचप. अवस्वर 13 वळ 40:2-50:2 पर्यंत. पावलू आनी बार्नबास सिनेगोगांतले भायर सरून वेताना तांणी फुडल्या साबता दिसाय हे संगती विशयान परत उलया म्हूण लोकांन तांचे लागीं उपकार मागलो. आनी सभा समतस जुदया भितरले आनी आयल्या वारस जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावल आनी बार्नबासाचो सांगात धरून गेले. ते धर्मदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाच्या कृपेंत थीर रावंक तांणी तांकां उमेद दिली. दुसऱ्या साबता दिसा सोडून सगळे शहरच देवाचे उतार आयकूंक जमा जाले. पूण लोकांची खेट पळोवन जुदेव मोसरान भरले आनी निंदा करून पावलान सांगल्याक विरोध उलयले. तितल्यार पावल आनी बार्नबास कांय फाटी फुडें करिनासतना तांकां देरान अशें सांगी लागले, देवाचे उतार पयले तुमकां कळीत करची गरज आसली. पूण तुमी ते इन्कार करून सासणीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखताल जाल्ल्यान आमी तुमकां सांडटा आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतता. तशें करूंक सोरेस्परानूच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वेच्या पंथा पर्यंत बाचवेचे हातेर तुजांच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें लेखला तुका नेमला. हे आयकून जुदेव न्हय आसले संतसले आनी देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली. सासणीक जिविताक नेमिल्ल्या सोमेस्तांनी सत मानले अशें सोम्याचे उतार त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारले. पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंतांनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शहराच्या मुखेस्तांक साळवयले आनी पावलांनी बार्नबासाचेर कटकाय उतारली. शेकी आपल्या प्रांतांतले तांकां धांवडायले. धर्मदूतांनी तांचे विरोध आपल्या पांयांची दोळ पापडली आनी ते इकोन्याक भायर सरून गेले. पूण शीस संतोशान आनी पवित्र आत्म्यान भरले. देवाचें उतार हें. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುದ್ದು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮುದ್ದು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ. जुआम केल्लें उगडापण अवस्वर 7 वळ 9-17 पर्यंत. हें जाताच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकां जमा हांवें देखलो. तांतू सर देशाभासाचो आनी जाती कातीचो लोक आसलो. तो लोक दवे न्हेसोवन आनी आपल्या हातांनी काजरा तळे घेवन शियासनांनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या तळ्यान भोवमान म्हणटालो, थारान शियासनार बसलेल्या आमच्या देवा तावन, थारान शेळये तावन. शियासना भोंवती मलगड्या आनी 4 जिव्या भोंवती उबे आसलेले समेस्त देवदूत शियासना समोर सश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन कर म्हणाले, वयते आशिर्वाद आनी महिमा, जणवाय आनी उपकार स्तुती, मान पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक. आमेन. तेदवा मलगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें, धवे दगले घालन आसा ते कोण? ते खंय तावन आयल्यात? हांवें जाप दिली, हांव नेना धणया, तूं जाल्यार जाणाय. तोळ ताणें म्हाका सांगलें, तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेच ते.
तांणी आपले दगले शिळ्याच्या रक्तान धुळ्यात आनी धवे केल्यात. देखूनच ते देवाच्या सिंहासनासमोर उबे आसात. दीस रात ताच्या मंदिरान ताची सेवा सिंहासनार बसून आसा तोच तांची जतन घेता. तांकां ह्या फुडां तान भूक लागची ना, सुर्याची किरणां वा दाव मारचो ना, कित्याक सिंहासनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जाताली. तीच तांकां जीव दितल्या उदकाच्या झरीसरशी व्हरताली आनी देव तांच्या दोळ्यांतली तुका पुसून काडटलो. देवाचे उतार हे. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. समेस्पर जालो नावाडा सोम्या, सल्लोकानो अर्गांदिया देवा. समेस्पर जालो नावाडा सोम्या, सल्लोकानो अर्गांदिया देवा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. सांजू हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जुआंसो वांजेल अवस्वर्धा वळो 20:7 तावन 30 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 10 वर्स 27 to 30. जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वळो 27 तावन 30 पर्यंत. मुझे बकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सशणीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नास जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां वोण काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सगळां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत तावन तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. जेजू म्हणटा हांव आनी बाप एकच. देवाचें उतर हें म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, काल राती 10 वरांर म्हाका वो भाव कुवेतान फोन करता. रेमंड सिक्वेरा म्हणलो भाव कालच्या राती 10 वरांर म्हाका फोन कर म्हणालो, फादर आदल्या सोनवाराच्या उक्तावणाचें मिसोचें बलिदान हांवें युट्यूबार पळयलें. एक फावटी न्ही फादर, परत्यान परत्यान पळयलें, 3 फावटी पळयलें, आनीक पळोवया म्हूण म्हाका जाता. कितलें पळयल्यार म्हाका उणें म्हूण दिसना. ददोशी जालो फादर. सबार तेंपा उपरांत परतून तें मिसोचें बलिदान आनी तें जिवीत दिवचें तें उतार आयकून हांव ददोशी जालो फादर. आनीक जायते फावटी म्हाका आयकूंक जाय फादर. म्हणून ताणें कालच्या राती कुवेट तावन ताजो संतोश म्हजे सवे मांडून घेतलो. आनी हो भाव कुवेटांत आसा मात्र न्ही, थंय तो देवाचें उतार आयकूंक आनी थंय आसल्यांक गांवांत आयिल्ल्या वेळार हांगासर वचोंक तो उत्तेजन दिवनूच आसा. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आनी तो फोन करून उलयल्लो म्हजे कडेन एका फंक्शना वेळार. थंय तो इन्चार्ज आनी दुसऱ्यांक सांगता हें कर तें कर, पूण म्हजे कडेन उलोवन ताजी दादोसकाय तो वांटून घेता. आज हांगासल्यार तुका आनी म्हाका हर एकल्याक हें सत उगडापें जाता. मार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 16 आनी वळ 15. मार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 16 आनी वळ 15. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15. एक ऐका. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, उपरांत तांच्या लागीं जेजू म्हणालो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा, संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रसनांक सुवार्ता प्रगट करा. सुवार्ता प्रगट करा. आनी जो कोण सत मानिना ताचेर ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडटलें. ख्यास्तीचें फर्मान पडटलें.
सत मानतल्या कोण सत मानता ताका असल्या आश्चर्याची पदवी मेळटली आश्चर्याची पदवी मेळटली. बरोबर. भावा बहिणीनो, आज तुमच्या मुखार हांव देवाचे उतार दवरन तुमकां हें रुजू करूंक सोदता. कितें म्हळ्यार कोण जेजू सवें आसा ताका फेस्त, कोण जेजू सवें ना ताका ख्यास्त. जेजू थंय तुका आनी म्हाका मेळटा फेस्त, जेजू विने तुका आनी म्हाका मेळटा ख्यास्त. फाटल्या 21 वर्सांतल्यान हांव फेस्त आचारसून आसा. फाटल्या 21 वर्सांत हांव जेजू सवें आसून फेस्त. म्हाका हर एक घडी फेस्त, हर एक दीस फेस्त, हर एक जाग्यार फेस्त म्हाका. पूण तुमी तुमच्या पिरगजीच्या फेस्ताक, कारकोलच्या फेस्ताक, मुडीपूच्या फेस्ताक, आनी खंय बेकारनाकाट्टीच्या फेस्ताक, आनी खंयच्या थंय केरेकाट्टेच्या फेस्ताक तुमी राखून आसात. म्हाका जेजू सवें हर एक घडी फेस्त, हर एक दीस फेस्त, हर एक जाग्यार म्हाका फेस्त. देखून जेजू उलो दिता जुवांच्या वांजेलांत 7:30 देवाचे उतार ऐका. सत माना, जाणा जाया, कितें फेस्त म्हणल्यार समजून घेया. जुवांचो वांजेल 7:30 आनी 30:08. जॉन चॅप्टर 7:37-38. परबेच्या निमाण्या परबेच्या दिसा, व्हडल्या फेस्ताच्या दिसा, दाबाजेक फेस्ताच्या दिसा, संभ्रमाच्या दिसा आणि सर दाबाजच्या दिसा देवाचे उतार सांगता सोड दाबाजो, पटाक्यो पटाक्यो पटाक्यो, दुर्सुबाना दुर्सुबाना, व्हडलें फेस्त, मातणी संभ्रमीक मीस, संभ्रमीक पुरशांव. फेस्ताच्या निमाण्या दिसा आनी व्हड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, जेजू उबो रावलो. सगळ्या मुखार फेस्ताक आयिल्ल्या सर लोकां मुखार जेजू उबो रावलो आनी म्हणालो, कोणी तानेल्या जाल्यार कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव, तो म्हजे सरशी येव आनी आनी पियेव. पियेव. फेस्ता दिसा कोणी तानेतात गी, फेस्ता दिसा कोणी बुकेतात गी, फेस्ता दिसा कोणाक कितें उणें पडटा गी. आयिल्ल्यांक मात्र न्ही, आशिल्ल्यांक मात्र न्ही, आपोवणी दितात. उरला उरला, खाया खाया, पियेया पियेया, आनी माना संजेर घोटा घोटा. जेजू त्या घडये उबो रावन म्हणटा, इतलें खावनी, इतलें पियोनी, इतलें घोटोनी कोणी तानेला तर तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव. कित्याक तानेला? उदकाक गी, सोडा सरबताक गी, कित्याक तानेला? कित्याक तानेला? इतलें खावनी पियोनी दाबाजो आचारसोनी संभ्रम करनी तूं मोगा कशेलाय? फेस्ता दिसा तुका मेळना मोग. तू कुरपे कशेलाय? फेस्ता दिसा मेळना तुका ती कुरपा. शांती कशेलाय? फेस्ता दिसा ना तुका शांती. देखून म्हणटात कांडे सांत मारी, भैया मंडे मारी. देखूनच जेजू म्हणटा पेस्तावरी शांती सडटा गी, आसली शांती ओगडेता. पेस्तावरी एकवट गरजता गी, आसलो एकवटी आमी सांडटा. पेस्ताचो मोग म्हणलो आमी वांटून घेता गी, ना. मोगा बदला कोणें कितें म्हळें थंयसर सुरू जाता द्वेष, राग, हगे. देखून जेजू म्हणटा कोणी तान येला तर तूं म्हजे सरशी येव आनी पियेव. देखूनच हांवें गडलां तें कंतार, काळीज मोजें तान येलां तुका, मन मोजें आशेलां तुका, काळीज मोजें तान येलां तुका, मन मोजें आशेलां तुका. ये तूं धन्या, ये तूं सौम्या, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा, काळीज मोजें तान येलां तुका, मन मोजें आशेलां तुका. देखून भावां भयणीनो, आज जायतीं जाणां कित्याक तानेल्यांत, कित्याक बुकेल्यांत, कितें आशेतात, कितें अत्रेकतात, कितें उंडेतात. मुखार ऐका, पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, देवाचें उतर अशें म्हणटा, पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा. फादर जेरी अशें म्हणना, भिये नाकात. हे फादर जेरी सांगचें न्ही.
तो चूक शिकयता म्हणा नाका. देवाचे उतार आमकां अशें सांगता, जो कोण म्हाका सत म्हणटा कोण म्हाका सत मानता, ताच्या काळजांत हांव कोण जेजूक सत मानता ताच्या या तिच्या या तांच्या काळजांत हांव न्हू वळत्या उदकाच्यो झरी वालच्या उमाळटल्यो. उदकाच्यो झरी, वालच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. कोण जेजूक सत मानता ताच्या या तिच्या या तांच्या काळजांत वालच्यो झरी उमाळून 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 वालच्यो झरी. देखून म्हणजे सगळें कार्य जिविताची झर, जिविताचें कोंड न्ही, या जिविताचो कोळसो न्ही, जिविताची टँक न्ही, या जिविताची सिंटॅक्स न्ही. तुमकां फाटल्या 7 वर्सां जावन ते वळोवंत आसा. देव दिता जिविताची झर, जेजू दिता जिविताची झर, पवित्र आत्म्या थंय वाळता. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर. कितें वाचलें? पवित्र पुस्तक अशें पवित्र म्हणटा, पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत कोण म्हणटा म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत ताच्या हांव या तिच्या या तांच्या काळजांत हांव न्हू वळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. वालच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. आनी आपणाक सत म्हणटल्यांनी आपणाक सत मानतल्यांनी, जेजूक सत मानतल्यांनी, सारकें समजून घेया. जेजूक स्विकार केलेल्यांनी, जेजूक वळखाल्ल्यांनी, जेजूक आपणायल्ल्यांनी, आपणाक सत मानतल्यांनी घेवचो आसल्या घेवचो आसा, तांकां मेळचो आसा. पवित्र आत्म्या विशान जेजून अशें म्हळें, त्या पवित्र आत्म्या विशान जेजून म्हळें, त्या पवित्र आत्म्या विशान जेजून अशें म्हळें. पवित्र आत्मो तुजे सवय आसा जाल्यार तुका फेस्त, पवित्र आत्मो तुजे सवय ना जाल्यार तुका खेस्त. देखून भावा भयणीनो, आज जेजू सवय आसोंक खुशी वरा, जेजू सवय रावंक खुशी वरा, जेजू सवय जिवंक खुशी वरा. आदल्या सोनवार हांगासर कार्याक उणें म्हळ्यार 500 वयर भाव भयणी जल्म जाल्ली आनी जागो नासलो. तुमी जाणात, जायतो लोक उबो आसलो, भुरगीं हांगा विधीचेर आसलीं आनी जायतो आमचो 25 लोक भायर वॉलंटियर्स जावन आसलो. इतलो लोक देवाच्या उतराक ताण येवन इतलो लोक जेजूक सोदून आयल्यार एकलो भाव म्हणालो, म्हजो फोटो म्हणी काडी नाकात, हांवें व्हिडिओ येनाशें पळया. कोण आसो तूं? तूं कोण आसो? कितें समजालें तुमकां? कितें समजालें तुमकां? इतल्या लोकां सांगता हांव जेजूक साक्ष दिवंक आयला, म्हजोय फोटो येवन दी, म्हजोय व्हिडिओ येवन दी, हांव ह्या भावा सांगता एकवटांत आसा, ह्या सभेंत आसा, ह्या मिसामांत आसा, जेजूक साक्ष दिवन आसा म्हणून धैर्य ना आमकां? म्हजो फोटो काडी नाकात, हांवें व्हिडिओ येनाशें पळया. जेजू मुखार आज तूं लजेल्यार भावा भयणी आमकां देवाचे उतार सांगता, स्वर्गा राजार तुका येतो देवा मुखार वळखून सोना म्हणटा देवाचे उतार. माथेव वांजेल आवस्वर्धा आनी वळ 32, मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 32. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता, कोण मनशा मुखार, कोण हेरा मुखार आपूण ताजो पाटलावदार म्हणून परगडता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर, ताका या तिका सर्गीच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. आनी पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता, मनशा मुखार कोण म्हाका नाकारता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर, ताका या तिका या तांकां सर्गीच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवें नाकारतलो. हांवें नाकारतलो. आज हांगा आल्तार येता हांव हांगा उलो दिता. कोणत्यो स्त्रियो सोम्याच्यो भयणी म्हणून लेखतात तुमची नांवां दाखल करात थंय स्टॉलांत. कोणते भाव आमी सोम्याचे भाव म्हणून लेखतात तुमचे नांवां दाखल करात. आनी आज तावन वय आमी जेजूचे भाव
आम्ही जेजूचे बहिणी म्हणलो हांगासर आम्ही जेजूची प्रत्येक तरेन जेजूची म्हणून आज हांगा दखल जातल्या. कोणाय की खुशी आसा जाल्यार आज तुमची नांवां घरा वेच्या पयल्यान दखल करूं आसा. जेजूचो भाव, जेजूची बहीण, आम्ही क्रिस्ताचे. क्रिस्तांव म्हणचे नाका, आम्ही क्रिस्ताचे. देखून आम्ही वाचता कोलोसेकारां बरयल्लें पत्र 3 आनी वळ 11. कोलोसेकारां बरयल्लें पत्र 3 आनी वळ 11. ह्या नव्या जीवनांत ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आणि जुदेव, क्रिस्ता सवें तुका आनी म्हाका मेळ्ळ्या ह्या एकवटांत सुन्नात केल्ले आणि सुन्नात ग्रीक म्हणलो भेद, करिनातले, जुदेव म्हणलो भेद, सुन्नात केल्लो म्हणलो भेद, सुन्नात करिनातलो म्हणलो भेद ना. अनागरिक, अनागरिक, सिथियान, सिथियान, गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलो गुलाम म्हणलोय ना, बेदसना, स्वतंत्र म्हणलोय ना, धनी म्हणलोय ना, साखर म्हणलोय ना, बेदसना, भेदस ना आसोंग नुजो. क्रिस्त ससकटांक, क्रिस्तस सकडांक, क्रिस्त ससकड, क्रिस्तस सकड. हांव कित्याक तुमकां असले दाखले दितांगी म्हळ्यार भाव भयणीनो, हांव क्रिस्ता सो, हांव क्रिस्ताची म्हणूंक लज नाकात. देखूनच महात्मा गांधीन म्हळ्यार हांव क्रिस्ताक वळखता, हांव क्रिस्तांवांक वळखना म्हणालो तो. कालच्या दिसा मागण्याक आयिल्लो भाव युकेतावन नांव सांगना, तो मागणें जाल्ल्या उपरांत म्हाका परत मेळ्ळो आनी म्हणालो रडलो. कित्याक तो पयलेंच आयलो 8 वरां आयिल्ल्या वेळार हांवें सांगलें कशें चलता बाबा, थंयसर मागणें कशें चलता, तुमी सकड मेळ मागतल्यात न्ही, कशें चलता म्हणून हांवें तो आयिल्ल्या वेळार तिसारलेल्याक ताणें जाप दिली म्हाका कालच्या मागण्याच्या उपरांत. आनी तो रडलो. फादर आमच्या थंय युकेंत हांव रावच्या कडेन लंडनांत वो पलावनो पाद्र्या आयिल्लो गोंयांत हांव, आनी तो आयिल्लो केदाळा आदल्या पाप साहेबान ते रिजायन केल्ल्या वेळार, बेनेडिक्ट 16 रिजायन केल्ल्या वेळार तो थंय रिती दिवंक आयिल्लो आनी आमकां सगळ्यांक ताणें उलो दिल्लो बऱ्या गवळ्या खातीर आमी सगळ्यांनी मागास जाय, बऱ्यांतलो बरो गवळी आमकां देव फाव करून दी म्हणून आमी मागास जाय म्हणून ताणें लोकांक उलो दिलो. हो पाद्र्या थंय जावन येवन पाटींग गेल्ल्या उपरांत ह्या भावाक थंयसर देवाचें उतर दिवंक आशिल्लें. ताणें बऱ्या गवळ्या विशयांत शिकोवन दिली. मात्र न्ही जेजू बरो गवळी म्हणली म्हजी शिकोवणी ताणें पडद्यार घाली, DVD पडद्यार 1 वर 20 मिनटां थंय सगळ्यांकी पळोवंक आयकूंक घाली. आनी ताणें देवाचें उतर दिल्ल्या खातीर जेजू बरो गवळी म्हणल्या खातीर आनी ही म्हजी जेजू बरो गवळी म्हणली शिकोवन थंय पडद्यार घाल्ल्या खातीर सकड मागण्यांतले भाव ताचेर विरोध जाले. आनी त्या दीस जावन तांणी ह्या भावाक मागण्यांतलो भायर घालो. खारान इतलेंच ताणें जेजू जावन आसा खरो गवळी, नीज गवळी, एकच गवळी, बरो गवळी, श्रेष्ठ गवळी, वर्त गवळी म्हणून देवाचें उतर काडन आनी हांवें सांगलें ती शिकोवन दिताना तांणी म्हळें खंय तुवें तशें उलोवन इगज मातीच्या वडिलाक तुवें इन्सल्ट केलें. देखून आज तो भाव हेरां भावां सांगता मेळोन मागण्यांत आसा आनी तो म्हणालो निमाणें आज फादर म्हाका समजता त्या दुसऱ्या भावां सांगता, गुजरातचे जायते भाव आसात गुजराती भाव आनी ते क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताक प्रगट करतात, तांचे सांगता मागण्याक वो सांगता मेळिल्ल्या वेळार ताका समजालें खंय आमी कशे क्रिस्ताचे जावन जियेत जाय म्हणून. पण हेरांक क्रिस्ताचे जावन जिवंक नाका, तांकां केवळ क्रिस्तांव जावन मात्र जियेत जाय. देखून कोणाक खाल जाताय, आमी कोणाक खाल जाय. अपोस्तलांची कृत्यां 4 आनी 19 आमकां सांगता. Acts of the Apostles chapter 4 verse 19. अपोस्तलांची कृत्यां 4 आनी 19. Acts chapter 4 verse 19. पूण पेद्रून आनी जुवावन जेजूच्या शिसानींस पेद्रून पहिल्या वडिलांनीच जाप दिली. ऐका, तांकां जाप दिली म्हळें पेद्रून आनी जुवान तांकां जाप दिली आनी म्हळें देवा मुखार खंयचे समा, देवा मुखार खंयचे सोमा, देवाक आयकोवचे प्रास, देवाक आयकोवचे प्रास, तुमकां आयकोवचे समावे, तुमकां आयकोवचे सोमावे. कोणें गेली ते सवाल, कोणें घालें ते सवाल? इगज मातेच्या पयल्या वडिलान, इगज मातेच्या
पहिल्या वडिलांनी घालणे सवाल कितें तें परत्यान वास पूण पेद्रून आनी जुवावन पेद्रूण आनी जुवावन तांकां जाप दिवन तांकां म्हळें, जाप दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचे समा, देवा मुखार खंयचे सोमा, देवाक आयकोनचे प्रास, देवाक आयकोनचे प्रास, तुमकां आयकोनचे समावे. तुमकां आयकोनचे सोमावे. परत ऍक्ट्स चॅप्टर 5 वर्स 29 म्हळ्यार अपोस्तलांची कृत्य 5 आनी ओळ 29. ऍक्ट्स चॅप्टर 5 वर्स 29 परत देवाचें उतर कितें सांगता आमकां. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक खाल जाय आमी जय, देवाक खाल जाय जय, मनशांक न्हय, आमी देवाक खाल जाय जय. मनशांक न्हय. ह्या भावान म्हजो फोटो काडचो नाका, म्हजो व्हिडिओ काडचो नाका म्हणलो. ताचें कारण कितें जाणात की हांव हांगा आसा म्हळ्यार, हांगा आयला म्हळ्यार, म्हज्या वडिलांक कळल्यार मागीर म्हाका त्या सेवेंतले भायर काडटात. हांगा कितें म्हणटा पेद्रू पत्त्यान वास. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक खाल जाय आमी जय, देवाक खाल जाय जय, मनशांक न्हय. मनशांक न्हय. भावा बहिणी हांव कित्याक तुमकां उतार दिता, पयलें देवाक खाल जावंक शिका. देखून आज सकाळी 4 वरांर ती मेसेज आयली म्हज्या मोबायलार. हांव उठलो आनी वाचली. द मोर यू हंबल द मोर आय विल ब्लेस यू म्हणालो जेसू म्हाका. म्हणजे म्हाका कितलो तूं खालचो जाता, म्हजे खातीर कितलो तूं खालचो जाता तितलो हांव तुका उंच उबारता म्हणालो. आनी आज जेजू खातीर जेजूची वडवीक हांव उलोवन सांगता. परच्या सोनवारा हांगासर मागण्याक आयिल्ली एकली बहीण 2 दिसां पयलीं परच्या दिसा म्हाका फोन करून सांगता, तें भितर विकताना इतलो संतोश, इतली दादोसकाय, इतलें म्हाका बरें जालें की हांगा हॉला भितर येताना इतली दादोसकाय जाल्या, सर्गार वताना कितली दादोसकाय जाता फादर म्हणाली. मागीर ती म्हणाली, फादर तुमकां दिल्ली ती देणी खंयच्याच पाद्र्याक दिवं ना फादर, तुमकां कितें देवान देणें दिलां. हांवें जोडलां गे, हांवें विकतें घेतलां गे, हांवें मोला घेतलां गे, दीस रात ह्या देण्या खातीर वावुरलां गे. हांव सांगा, हांव वावरूंक ना, जेजून दिलां, देण्याच्या दातारान दिलां. आमी वाचता जाकोबाचें पत्र 1:17, जेम्स चॅप्टर 1 and verse 17. जाकोबाचें पत्र 1:17. हर एक उत्तम दान, उत्तम दान जाय तुका, आनी हर एक संपूर्ण देणे संपूर्ण देणे जाय तुका, सर्गींतावन येता, सर्गींतावन येता. सारकें का, उत्तम देणी जाय तुका, तुज्या भुरग्यांक, तुज्या कुटुंबाक सर्गींतावन येतात. संपूर्ण दान, संपूर्ण देणे तुका जाय, सर्गींतावन येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसच्या बापातावन तें देवोन येता, बापातावन तें देवोन येता. त्या बापातय बदलावण ना, बदलावणाची सावळी लेगून तो ना. बाप बदलाना, म्हाका दिल्लो तुकाय दिता. जर तर तूं त्या बापाक खाल जाताय, वळखाताय, स्वीकार करताय बापाक, ताच्या कुशेक तूं कालतीमान घालता येता, तुकाय दिता. उणें करिना भावा भयणीन. देखून तुमचे कांतार, देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रसनारा, आत्म्या पदवेधारा. देखून भावा भयणीन, देण्याचो दातार तुका आनी म्हाका आमकां वर्ता देण्यानी भरता. देखून आयच्या वांजेलांत ही तुका आनी म्हाका आमकां केदाळ मेळटात. आयच्या वांजेलांत जोन्स वांजेला 10 आनी वळ 27-30. जॉन चॅप्टर 10 verse 27 to 30. मुझे बोकरे मुजो ताळो ऐकतात, म्हजो तळ आयकतात. हांव कोणाचो बोकरो. देखून मिसाच्या सुरवेर हांवें घालें ते सवाल, तूं कोणाचो, तूं कोणाची, तूं कोणाचें. आज आमी म्हणटा न्ही की हो म्हजो पूत, मला घेतला गी, ही म्हजी तूं, हो म्हजो गो. आज आमी सुकता भावा भयणीनो सांगूक न्ही, हो म्हजो न्ही, तुवें दिल्लो तो. हो पूत म्हजो न्ही, तुवें दिल्लो तो. ही धूव म्हजी न्ही, तुवें दिल्ली ती. हें काम म्हजें न्ही, तुवें दिल्लें तें. हें घर म्हजें न्ही, तुवें दिल्लें तें. हो जागो म्हजो न्ही, तुवें दिल्लो तो. हें जेवण म्हजें न्ही, तुवें दिल्लें तें. हें नेसान म्हजें न्ही, तुवें दिल्लें तें. कितलीं जाणां म्हणटा आमी. म्हणान हांव देखून आमकां उणें जाता.
मुळ्यांक बरोवन ओमतो मापान ते आनी की बरोवन येता. देखून जेजू म्हणटा मुझे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. म्हजो ताळो आयकतात, दुसऱ्यांचो आयकनात. देखून जेजूचो ताळो म्हणजे असा शिकून डीव्हीडी ऐका सर्गीचो ताळो म्हणून. साबार जाण सर्गीचो ताळो आयकोंक कशी वरिनात. हांव सर्गीचो ताळो आयकल्ल्या वरवीं आज हांगा उबो आसा. मनशांचो ताळो आयकल्लो जाल्यार आज तुमकां हें भाग खंडीत मेळटा नासलें आनी पवित्र पुस्तकांतली 7 मिस्तेर तुमकां उगडापे खंडीत जावंक अवकाश नातलो. जावं परत ताचे खातीर त्याग सॅक्रिफायस कालें निंदा खेळकुळां दुखदोनी सकट म्हाका सोसूंक मेळना. पूण आज हांव सांगता सर्गीचो ताळो आयकल्ल्या वरवीं. आनी कितें तो ताळो हांवें आयकल्लो 2009 इसवेंत ते सगळें जावन म्हाका भायर गेल्ल्या वेळार 10 दीस हांव सोम्याच्या पांया ताळा वचून ताजे कडेन उलोवन आसतना ताका आयकोन आसतना जेजून म्हणलें तें उतार तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता. जेजून म्हणलें उतार म्हाका तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता. आज भाव भयणी जायतीं जाणां आमी ताचीं कामां करना आमचीच कामां करता आनी मागीर सोलवाल्ल्या वेळार आमी ताका दुरसता. एकली बहीण म्हाका कुवेरतान फोन कर सांगता म्हजेर देवाक कितलो राग कित्याक. तुजेर राग देवाक न्ही तुज्या मावाक म्हळें. तुजेर राग तुज्या देवाक न्ही तुज्या मावाक. तूं देवाक दुरसाता जाल्यार तुजो माव आनी की तुका कश्ट दितलो. कोण तुजो माव? सैतान आनी कोण? ओनिडा मामा. हांवें सांगलें देवाचो आदार माग. कश्ट आखांदा वेळा ताका उलो मार. नांगी देवाचें उतर आयकोण नांगी. कीर्तन 90 आनी 1:15 कितें म्हणटा? कीर्तन 90 आनी 1:15 Psalm 91:15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांब आवक दिवन ताका दोशी करता. म्हजे तारण पळोवंक ताका फावो करता. देवाचें उतर अशें सांगतना आमी देवाक दुरसाता हांव उलो मारच्या बदलाक. ह्या आकांता वेळार ह्या कश्टा वेळार ह्या दगदन वेळार देवाक उलो मारच्या बदलाक कुवेरतान फादर जेरीक उलो मारतात. एकली बहीण आमच्याच गांवची ताल्लूरची बोर घालूंक सुरू केली. रात हांव दावरान न्हिदलो त्या वेळार सायलेन्सर दवरून न्हिदलो. सकाळीं 6 वरां उठताना 18 मिस कॉल आहात म्हजे कडेन. मागीर हांवें फोन करून विचारलें कित्याक म्हाका इतलीं कॉलां केलें? 18. फादर बोर घालून आसतना अशें जालें तशें जालें. वय तुमकां उलो केलो 18 फावटी म्हाका उलो करता आनी 1 फावटी तरी ताका उलो केलें इंगी म्हण हांवें. 18 फावटी म्हाका उलो केलें 1 फावटी तरी ताका उलो केलो की करूंक ना. देखून तूं 600 फीट गेल्यार बांय पडटू. ताका उलो मारले जाल्यार कितें जातालें? कीर्तन 60 आनी 5 वळो 10 आनी 11 कितें म्हणटा आयका. ताका उलो मारलें जाल्यार कितें जातालें? कीर्तन 60 आनी 5 वळो 10 आनी 11. पातक्यांची शिंगां हांव मोडतालो. कीर्तन 65 9 आनी 10. प्रत्येक तूं भेट दिताय आनी ती भिजयताय. देवाचे उतार सांगता हांव सांगचें न्ही. जायत्यांक की खबर ना. म्हाका उलो दितात. बांय कोणटाना फादर जेरीक फोन. बोर घालतना फादर जेरीक फोन. विमानार बसतना फादर जेरीक फोन. विमान कालें पोडान शाविंगी राखयेत कोण राखता? बाबा भयणीन हांव कित्याक तुमकां सांगता म्हाका तितलो खालतो कर म्हाका तितलो हांव खाली कर कित्याक सांगता? कितें बरयलां? प्रत्येक तूं भेट दिताय आनी ती भिजयताय. सुबामपणान ती भरताय. पृथ्वी तूं भरताय. देवाची न्हंय बरोवन ओमतता. देवाची न्हंय बरोवन ओमतता. देवाची न्हंय बरोवन ओमतता. मनशा पासत तूं दानी दिताय. मनशांक तूं दानी दिताय. अशें तूं भुंय तयार करताय. अशें तूं दानी तयार करूंक भुंय तूं तयार करताय. तिचे वरे उदकान भरताय. तिचे वरे पत्रा पंदले ते वरे तूं
तयार करताय, उदकान भरताय आणि ते वोरे उदकान भरताय. तिच्या दिंफलांची फोड करताय, त्या पात्रांची दिपणाची तूं फोड करताय. पावसाच्या शिवारान ती भिजयताय, पाऊस धण त्या पावसाच्या शिवारान तूं भिजयताय. पळय आनी देवाचे उतार. आज भाऊ बेन्ना हांगा नाताची पतीन आसा शॅलेट. ताणें म्हाका हांगा काम करनासतना ताणें सांगलें तांच्या उक्त्या बांयच्या उदक 10 कुटुंबांक ती अशें व्हरूंक दितात, आनी 10 वर्सांत हांव त्या बांयत उदक सुकुल्लें ना. मात्र न्ही तांकां जाय पुरतें उदक तांकां तरकारेक तांच्या सर कृषीक आसो न्ही 10 कुटुंबांक भोंवतणच्या 10 कुटुंबांक धराड कितलें जाय तितलें व्हरूंक दितात. आनी तांच्या त्या उक्त्या बांयत हांवें पळयल्या ती बांय 2-3 फावटी हांव तांच्या घराक भेट दिल्या, सुकलेली ना. देवाच्या भुरग्यांचेर देव आशिर्वाद घालता. देखून जेजू कितें म्हणालो आयच्या वांजेलांत, मुझे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात आणि हांव तांकां वळखता. हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता. हें गरजेचें. सोमी म्हाका वळखता गी म्हणलें गरजेचें. कालीच एका भयणीचें म्हाका फोन म्हणालो, फादर अशें अशें हुशार ना, तुमी म्हाका. हांवें सांगलें त्या भयणीक, सोमी म्हाका वळखता. वय सोमी तूं काय वळखता? वय तूं सोम्याक वळखताय गे. तो पिडेस्त सोम्याक वळखता गी. हांव सोम्याक वळखता वय. पूण सोमी कितें म्हणटा, मुझे बोकरे म्हाका वळखतात. देखून खंयच्या पिडेस्तान पयलें सोम्याक वळखोवची गरज. आनी त्या बराबर आनी कोण वळखतात तांणी सांगता म्हळ्यार मागतना अजाप जाता, खंडीत जाता. ताका सोम्याची वळख ना, ताका देव भिरांत आसना, ताका देवाक एक मिनीट दिवंकी वेळ ना. आनी हांवें मागाचे, हेरांनी मागाचे. गरज कोणाची? देखून भावां भयणीनो हें गरजेचें. तुवें आनी हांवें सोम्याक वळखोवचें गरजेचें. मुझे बोकरे म्हाका वळखतात, मुझे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. आनी मुझे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. देखून तूं सोम्या सवय जाल्यार सोम्याचो ताळो आयक, सोम्याचें उतर आयक. हांवें तुमकां हाज्या पयलें दाखलो दिला. ही म्हणजे सांगता, पयलीं हांवें साबारपटी रेतीरो दिल्यात, अबुधाबी, दुबय, मस्कत, सगळ्या ओमानांत, कुवेटांत, खटारांत, इस्रायलांत. आनी ओमानांत सुमार 2 फावटी गेलो हांव. एक फावटी 1.5 म्हयनो आसलो सगळ्या ओमानांत 5 कडेन रेतीर, आनी दुसऱ्या फावटी गेल्या वेळार 3 कडेन रेती दिवन आयलो. आनी त्या वेळार जेजूची वळख जाल्ली. हांगा म्हजेर असले कश्ट आयिल्ल्या वेळार म्हाका म्हणाली, ना तुवें सांगलें आयकचे न्ही, तुवें तांची खुशी करीचे न्ही म्हणून म्हाका बूत बाळ दिवंक आयिल्ली ट्रिनिटी घराक. म्हाका बूत बाळ दिवंक आयिल्ल्या वेळार हांवें ताका इतलेंच सांगलें, तुमी कितें सांगता तें हांव आयकना, हांव कितें सांगता तुमी आयकूंचें नाका. दिंबी घाला जेजू मुखार, जेजू कितें तुमकां सांगता तें म्हाका सांगा म्हळें हांवें. तुमी तुमचें चिंता म्हाका सांगचें नाका, हांव म्हजी चिंता तुमकां सांगना. जेजू मुखार दिंबी घाला, जेजू तुमकां कितें सांगता तें म्हाका सांगा. 5 मिनटां दोगांयनी गोवान बायल्यान जेजू मुखार तें आलतारी मुखार दिंबी घाली, दोळे धांपून मागणें केलें. उठोन म्हाका ताणें ही मेसेज हो संदेश दिलो. आमी जेजू कडेन विचारलें, जेजू कडेन मागलें, जेजून आमकां सांगलें तुमचें सांगता म्हणून ह्या दैवीक मिसावांत आमी वांटेली जायचे म्हूण जेजून म्हळें म्हणाली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पयलें ताणें कितें म्हळें म्हाका, तुमी कोणाचें आयकाचे? ताणें सांगलें बरें आयकाचें, ताणें वच म्हणल्यार वचाचें. आतां कितें म्हळें जेजून? देखून जेजू म्हणटा, मुझे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता. आनी म्हज्या बोकऱ्यांक कोण म्हजो ताळो आयकता तांकां हांव वळखता. आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. ते म्हज्या फाटल्यान येतात. म्हजो पाटलाव कर म्हणली म्हजी शिकवण आसा. तूं कोणा फाटल्यान वेताय? हांव कोणा फाटल्यान वेता? आज हांगासले आमी जायतीं जाण कोणा फाटल्यान वेता? हांव कोणा फाटल्यान गेले? हांव कोणाचो पाटलाव करना आसा? मुझे बोकरे म्हजो पाटलाव करतात म्हणटा जेजू. आज जायतीं जाण आमी जेजूचो पाटलाव करिना, संस्थाचो पाटलाव करता, मनशाचो पाटलाव करता, एका पुढाराचो पाटलाव करता, एका वडिलाचो पाटलाव करता, एका संघाचो संस्थाचो पाटलाव करता, एका धर्माचो पाटलाव करता, एका जातीचो, एका कुटुंबाचो, ह्या कितें म्हणटात एका पंगडाचो आमी पाटलाव करता.
देखील जायते पडे तुमच्या उडासा काढला. मुंदे होगुवेनु ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ. मुखार सर जेजू को गठ्ठ धरण मनशांक धन सल्ल्या पडटाय. देखून मुजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी मुजे बोकरे म्हजो पाटलाव करतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी तांकां म्हजो पाटलाव करतल्यांक हांव जिवीत दिता. म्हजो पाटलाव करतल्यांक हांव जिवीत दिता. आज जायत्यांक जिवीत ना. जिवीत म्हळ्यार थोडे चिंता जीव आसा, जीव आसल्यार जिवीत न्ही. जिवीत म्हळ्यार कितें? जेजू म्हणटा न्ही जुवांच्या वांजेलांत आवाज वर्धा आनी वळदा. जॉन 10:10 जुवांचो वांजेल आवाज वर्धा आनी वळदा. जेजू कितें म्हणटा? सोर येता फकत सोरू. सोर येतात तुका आनी म्हाका आमकां सोरूंक लुटूंक विबाड करूंक आनी जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो पूण हांव आयलां तुमकां जीव दिवंक न्ही, जिवीत दिवंक. जीव सगळ्यांच्या कुडींत आसा पूण जिवीत जायत्यांक ना. जीव सगळ्यांच्या कुडींत आसा पूण जिवीत ना. जिवीत म्हळ्यार कालें बरोवन ओमतोंच्या मापान तो मोग, शांती, समाधान, संतोष, उल्हास, उर्बा, उमेद, कृपा, धैर्य, बोळ, भलायकी, शांती, समाधान. ते जायत्यांक ना. कित्याक ते आमी चिंता संवसारांत आमचें काम दिता, संस्था दिता, वडील दिता, फुडारी दिता आनी कितें धर्म दिता, जात दिता आनी कितें भास दिता आमी चिंता ना. ते मेळटा जेजू थंय मात्र. शांती जेजूच्या पांया तळा मात्र. हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां जुवांचो वांजेल आवाज 16:33 जॉन 16:33. संवसार तुमकां शांती दिवचो ना. खावचें पिवचें तुमकां शांती दिवचो ना. कितलेय जण इश्टगाचे असल्यार तुमकां शांती मेळची ना. कितलें बरें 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 न्हेसल्यार तुका शांती मेळची ना. असलें भांगार सगळ्यांचें भांगार घालून तुज्या आंगार घाल्यार कुडीर घाल्यार तुका शांती मेळची ना. मुजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर. पूण मुजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर समाधान मेळटा जेजू सवे मात. शांती आसा जेजूच्या पांया तळा मात्र. शांती सो कुंवर तुनसू सौम्या मोगाचें भंडार तुनसू दुनिया. शांती सो कुंवर तुनसू सौम्या मोगाचें भंडार तुनसू दुनिया. शांती जाय जेजूच्या पांया तळा. मोग जाय जेजूच्या पांया तळा. कृपा जाय जेजूच्या पांया तळा. देखून हांवें सांगलें जेजू सोवें पेस्त, जेजू विने खेस्त. जायते फावटी हांवें सांगलें विथ जीसस यू आर ए हिरो, विदाउट जीसस यू आर झिरो. विथ जीसस यू विल फ्लरिश, विदाउट जीसस यू विल पेरिश. जेजू सोवें तूं जिखतलोय, जैत्यवन जातलोय. जेजू विने तूं चलवतलोय, धरणीक शेवटतलोय. देखून जेजू सांगला ते परत्यान सांगला मुजे विने तुम्ही कांयच करूं सकाळान म्हणा जेजून. जुवांचो वांजेल आवाज 15:5 जॉन चॅप्टर 15:5. जेजून सांगला हांवें न्ही वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण मुजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक मुजे विणे तुमी कांयच करूंक सकनांत. जेजू सोवें आसलो यथेश्ट फळ दिता. जेजू सोवें नातलो आळशी रेडो कांयच फळ दिना. तुम्ही चिंता हांव ताचे कोडी काडटा म्हण देवाचें उतर सांगता मुजे थंय कोण आसा तो यथेश्ट फळ दिता. मुजे थंय कोण ना तो कांयच दिवंक शकचो ना. देखून तुमकां कांय जाय, खाण जाय, सोरो जाय, पाचवो सोरो जाय. कोण सोम्या एकवटल्यान तांचे सशीन वसा. कोण सोम्याक वळखाना तर कोणाक सोम्याक पातयेना सतमान्या तांचे थंय वचून तुमकां कांय मेळना. बदलाक तुमचे थंय आसलें तुमचे कडेन आसलें ते लुटतात. सोर येता सोरूंक
विबाडूंक आनी नाश करूंक. पूण हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो तांकां जिवीत मेळो म्हणून. भरोन ओमतोच्या मापान भरोन ओमतोच्या मापान तें मेळो म्हणून. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, ते म्हजो पाटलाव करतात आनी म्हजो पाटलाव करतात. हांव तांकां सासनीक जिवीत दिता आनी हांव तांकां सासनीक जिवीत दिता. आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हजे बोकरे म्हाका सत मानतलेले, म्हाका वळखताले, म्हजो पाटलाव करतले, म्हजो मोग करतले, केदींच नाश जावचे नात. देखून इतले कश्ट आयले रे, इतले म्हाका सोसूंक मेळ्ळे रे भाव भयणी, हांव घट्ट रावलां. कोणाक धरन? मनशांक धरन न्ही. म्हाका विसलेल्या म्हज्या जेजू घट्ट धरन. जो हांव सवांजेल आवस्वर 15 आनी वट 16. जो हांव सवांजेल आवस्वर 15 आनी वट 16. जेजून म्हणलीं उतरां, म्हाका दिल्लीं उतरां. तुमी म्हाका विंसून काडूंक तुमी म्हाका विंसून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंसून काडल्यांत. तुमी बायसन वचून फोड हांवें तुमकां मुजी जावन विंसून काडल्यांत. म्हज्या हिंडांतले बोकरे जावन शेळयो जावन विंसून काडल्यांत. कित्याक तुमकां विंसून काडल्यांत? तुमी भायर सराचे, वसाचे. बायसन वचून फोळ दिसय, फोळ दिसय म्हणून. उरचे तसलें फोळ दिसय, उरचे तसलें, बळचे तसलें, सदांकाल मेळचे तसलें फोळ दिसय म्हणून हांवें तुमकां विंसल्यात. देखून भाव भयणीनो, जेजू सवय आसलो, जेजूच्या एकवटांत आसलो, ह्या आसली भयण सकट फळ दितात. देखून सासनीक जिवीत हांव तुका दितलो. आनी म्हज्या हातांतले तांकां ओड काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. तूं सोम्याच्या हातान पडलाय तर ताज्या हातांतले कोणूच तुका ओण काडूंक. पूण मनशाच्या हातान तूं पडलाय तर मनीस तुका ओण व्हरता. भियेनाकात. देखून सोम्याच्या हातान पडा, कोणी तुका ताजे तावन विंगड करूंक. देखून सांग पावल कालचे दिसा ताजे परतवणे. सावल आसलो, पावल जाल्लो आमी आयकलें कालच्या शिकवण्यांत. पण आज त्या सावलाक पावल जाल्ल्या उपरांत, जेजूच्या एकवटान तो आयिल्ल्या उपरांत तो कितें म्हणटा? कोणूच कितेंच कांयच ह्या संवसारांतल्या म्हाका जेजूतान विंगड करूंक शकचें ना म्हणटा. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 8 वळ 30 आनी 5. Romans chapter 8 verse 35. कितें म्हणटा सांग पावल आयका. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळे करतलो. संवसारांत कोण तो? क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळे करतलो. क्रिस्ताच्या एकवटांतावन वेगळो करतलो. कश्ट वा अडचणीगी दगदवणीगी खाणा जेवणाचो वा नेसनाचो वा नेसनाचो तत्वार गी आपाय वा तलवार कोणाची बेश्टवणी. 30 आनी 7वी वळ मुखार ऐका. 30 आनी 7वी वळ. जाल्यार ह्या सर्वांत जाणे आमचो मोग केला. कोणे तुजो मुजो आमचो मोग केला. ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोडता. कित्याक इतले हांव खंडीत जाणा. आतां ऐका सांग पावल म्हणटा हांव जाणा इतले हांव खंडीत जाणा. कितें तें? मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैंबवर्त्यो सत्यो जावं, वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं, पाताळ जावं, कोणी जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळलेल्या देवाच्या दैवीक मोगातावन आमकां वेगळे करूंक शकचे ना. म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां वेगळे करूंक शकचे ना. देखून जेजू म्हणटा म्हजे तावन कोणी, म्हज्या शेळ्यांक म्हज्या बोकऱ्यांक म्हजे तावन कोणूच म्हज्या हातांतले तांकां ओड काडूंक कोणाय वरवीं जावचे ना. देखून भाव भयणीनो, हांवें ती परच्या उक्तावणीच्या दिसा आयिल्ली ती 87 वर्सां जाल्यार रे आमची भयण एलिझबाय आयली. तिका आनी एका भयणीन हांगा आपोवन हाडलें. तिका ती एक आशा आसली हांगा येवंक. आनी तिणें म्हजे कडेन हेपटी सारलें, फादर निमाण्या घडये म्हजो श्वास हांव सांडटाना, निमाण्या घडये जेजू म्हाका आपयतना हांवें कितें मागास जाय. हांवें तिका शिकयल्लें. तिका मात न्ही तुमकां शिकयता. इतलेंच म्हणूंक बाये तूं दुसरें कांय मागनाका. इतलेंच सांग, जेजू तूं म्हजो हांव तुजी. तितलेंच पुरो. जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी. इतलेंच माग
तुझो जेजू तुका उखलून व्हरतलो. तुझो जेजू तुका आपल्या वेंग्यान घेतलो. तुझो जेजू तुका आरोन धरतलो, पोटलून धरतलो. निमाणे घडये मेळ ते म्हणून अवकाश आसा गी नांगी म्हणल्यार हांव नेना, पूण आतां म्हणून शिका. न्हिदोंक वेच्या पयलें ते म्हणा जेजू हांव तुजो तूं म्हजो म्हणून सांगून न्हिदा. खंय दोळे दंपल्या वेळार ससनाक दंपल्यार तूं ताजोच जाताय, तिजो तूं सदां काळ ताजोच जाताय. म्हज्या बोकऱ्यांक म्हजे तावन कोणूच विंगड करूंक शकचो ना न्ही. तांकां म्हजे आदीन केल्लो म्हजो बाप सकटां प्रास व्हरतो. हें गरजेचें. जेजू कितें म्हणटा ते म्हजे न्ही, तांकां म्हजे अधीन केलां, म्हज्या स्वाधीन केलां. म्हजी केल्यांत कोणें? म्हज्या बापान केल्यांत. म्हजे मारिफात हांवें केल्ल्या सॅक्रिफिसा मुखांतर, रक्ताच्या वारोवण्या मुखांतर, हांवें केल्ल्या त्या त्यागा मुखांतर म्हज्या बापान तांकां म्हजी केल्यांत. देखून म्हजे तावन तांकां कोणूच विंगड करूंक शकचो ना. आनी म्हज्या अधीन केल्लो तो बाप व्हरतो. देखून आमचो बाप व्हरतो. जेजू दिता महिमा कोणाक? जेजू दिता महिमा कोणाक? देखून आमी ताच्या हिंडांतल्यो शेळयो वय, तो आमचो बरो गवळी वय, पूण ताच्या हिंडाक हाडल्यात कोणे आमकां? बापान. आमी वाचता जुवांचो वांजेला बसवर 6 वळ 40 आनी 4. जॉन 6 वर्स 44. जुवांच्या वांजेलांत बसवर 6 आनी वळ 40 आनी 4. म्हाका धाडलेल्या बापान, म्हाका ह्या संवसाराक धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करी. तांकां ताका सरशी वडले करी. ताका सरशी वडले खरीत. कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना. हें समजून घेया. बापान वडलां आनी जेजू सोमे ताच्या हिंडांत आमकां शेळयो जावन दवरलां तर कोणूच ताजे तोन आमकां विंगड करूंक शकचो ना. भाव भयणीन देखून हांव कितें सांगूंक सोदतां, कोण सोम्याच्या एकवटांत आतां आसात, सदां काळ आसात. कोण सोम्याच्या एकवटांत आतां आसात ते सोम्या सवे सदां काळ आसात. लिव विथ जीजस, यू विल डाय विथ जीजस, फॉर एवर यू विल बी विथ जीजस. हांव जेजू सवे आसा, हांव मरता आनी जेजू सवे मरता, आनी सदां काळ जेजू सवे उरता. हें गरजेचें. हांव कोणा सवें आसा, हांव कोण आसो. देखूनच कोण जेजू सवें आतां आसात ते मागीर जेजू सवें आसतले म्हणून आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता उगडापणच्या बुकांत अवस्वर 7 वळ 9 तावन 17 पर्यंत. आतां एका ते भाग आतां आमी जेजू सवें आसा तर मुखार आनी मुखार ससनाच्या ससनाकी आमी कशें जेजू सवें आसतले हांव म्हणलें तें आमकां दाखोवन दिलां आयच्या दुसऱ्या वचपांत. पळय आयका. हें जातास कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोका जमो हांवें देखलो. व्हड एक लोका जमो. हांगा जो हांव जेजू शीस पळयता जमो, लोकांचो जमो, तो पळयना ह्या कास्ताचे त्या कास्ताचे, ह्या धर्माचे त्या धर्माचे, ह्या जातीचे त्या जातीचे, बायल मनशांगी दादल्या मनशांगी कांयच सांगना. वो लोकां जमो कोण? वो हिंड कोण? आतां ऐका तांतून सर्व देशा भासांचो ह्या लोकां जम्या मध्ये सर देशांचो लोक आसलो, सर भासांचो लोक आसलो आनी जाती खातीचो लोक आसलो. जातीचो. देखून आमी म्हणचे नाका आमची जात मात सरकार घेता आनी एक जात आनी कोण येता म्हणून नाकात. सर देशांचो लोक, सर भासांचो लोक, सर जातींचो लोक, सर कातींचो लोक. आनी तो लोक दोवे नेसून आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन सकड खंयच्याय जातीचे जावन खंयच्याय धर्माचो जावन खंयच्याय भाशेचो जावन खंयच्याय देशाचो जावन दे हर एकलो धोवे नासून आसलो आनी हातांत काजराचे ताळे घेवन आसलो. हें गरजेचें. हांगा जात कात पळय नाका. तुज्या तूं धोवे नासलाय गे. आतां धोवे नासलाय म्हळ्यार येवच्या सोनार म्हणजे बरी लोभ घालून दो लोभ घालून हें म्हणचें न्ही. ताजो अर्थ मागीर सांगता तुमकां. खाजराचे हे ताळ्या हातांत घेवन धवे नसून आसाय गी. हें गरजेचें. हें कशें मागीर आमकां कळटा. मुखार ऐका. शियसना आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळ्यान भोवमान म्हणालो, तारण शियसनार बसलेल्या आमच्या देवातावन
तारण शेळये तावन ये घट्ट धर असत तारान तुका धर्म देना तारान तुका तुजी जात तुजी भास तुजो देश देना तारान म्हळ्यार सोडवून तुका तुजो गांव दिना सोडवून तुका तुजी आवय बापाय देना तारान येता सिंहासनार बसलेल्या बापा तावन तारान तुका मेळटा सिंहासनार बसलेल्या त्या शेळये तावन देखून तारान म्हळ्यार रक्षण तारोक म्हळ्यार सोडवूनदार देखीन भावां भयणीनो हांव हर एकल्याक म्हज्या कडेन कितले जाण कावन्सिलिंग आयल्या रे तुका तारान आसा सोम्यातें तुका सोडवून आसा सोम्यातें आमी मनशां अशें धांवता म्हजे अशी कोणी येवं दी तांकां हांवें सांगचें न्ही माने म्हज्या हातांत पडनाका ताज्या हातांत पड तुका सुटका आसा सोडवण आसा तारान आसा कितें वाचलें तारान सिंहासनार बसलेले आमच्या देवा तावन तारण शेळये तावन तारान शेळये तावन कोणती शेळी जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली ती शेळी आनी कोणी न्ही जुवांच्या वांजेलांत आवस्वारी 1:30-20 जुवांचो वांजेल आवस्वारी 1:20 दुसऱ्या दिसा जुवां बाबतीस्त कितें सांगता आयका दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतेल्या जेजूक पळोवन आपणा सरशी येतेल्या जेजूक पळोवन दाखोवन जुवावन म्हळे जेजूक पळोवन या जेजूक दाखोवन जुवावन म्हळे पळया देवाची शेळी त्या शेळये तावन तारान तुका आनी म्हाका आमकां तारान जेजू तावन न्ही धर्मा तावन देखून हांवें तुमकां सांगता हांव धर्म हांवें सांडला म्हाका धर्म ना जात का ती हांवें सांडल्या हांव एकच जात सत मानता मनशाची जात हांव मनीस तुमी मनीस फरक कितलोच थोडे दादले थोडे बायल्यो स्त्रियो थारान शेळये तावन थारान सिंहासन बसलेल्या त्या देवा तावन देखून सिंहासना भोवती मालगाड्या आणि 4 जिव्यां भोवती उबे असलेले सोमेस देवदूत सिंहासना समोर साष्टांगसर पडले आणि देवाक आराधन करून म्हणाले देखून तुका आनी म्हाका एकच काम साष्टांगी पडून आराधन करूंक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सिंहासनाचेर बसलेले एकल्याकच देखून दानियेलाच्या बुकांत दानियल आनी ते कोणाक आराधन करतात रायान उबारलेल्या त्या मुर्तेक गी कोणाक देखून तो तुवें आनी हांवें आमी आराधन करी जाय जेजून म्हळें सैतानाक न्ही लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 4:7 बरयलां कितें बरयलां आयका लुकाचो वांजेल आवस्वर 4:7 तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हे सर्व तुजेंच जातलें म्हणून सैतान सांगताना जेजू कितें म्हणटा जेजून ताका जाप दिवन म्हळें सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर आराधन सरस्परा देवाक मात्र कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर ऐकलें जेजून सांगली उतरां आराधन मनशाक न्ही आराधन देवाक देखून सिंहासनाचेर बसलेल्या शेळयेक सिंहासनाचेर बसलेल्या त्या बापाक ते मालगडे 26 मालगडे आनी त्यो 4 जिव्यो आनी त्या सिंहासना भोंवतणी उबे आसले सकड दवे नेसल्ले लेख मीत नाचलेलो लोक त्या सिंहासना मुखार सर पडटा साष्टांग नामान करून बापाक दिनवास्यां तकल्यो आमच्यो बागो सोम्याक वाखन्या बेश्टेंसी उतरां येवनात म्हाका साष्टांग नामान कर देवाक सरस्परा बापाक सो दिंब्यो मोडोवन दिता ताचे मुखार फिलिपकारां पयल्या पत्रां आवस्वर 2 आनी वळ 11 फिलिपियन्स चॅप्टर 2:11 सोर दिंब्यो मोडटल्यो ताचे मुखार सो जिबो गायतेलो तसो म्हूण सोमी सोडवंदार ऐका
अशें ताणें कुशीवेली भागवाजय म्हूण ह्या नांवाक हरी एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हूण हरी एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देखून सर्गी दा बाजो म्हणली ती नवी सीडी आसा कांताराची तांतून तुमकां आयको मेळटा. हरी एक जीब गायतेली हरी एक दिंबी मोडतेली हरी एक जीब गायतेली हरी एक दिंबी मोडतेली जेजूक परगट करतेली बापाक महिमा देतेली जेजूक परगट करतेली बापाक महिमा देतेली. येया तुमी दिंबी मोडा येया तुमी गायन करा येया तुमी दिंबी मोडा येया तुमी गायन करा. सर्गी सोदा बाजू म्हणली ती सीडी ऐका. सरकार कसलो दाबाजो कसलो संभ्रम तुका आनी म्हाका आमकांय मागीर करूंक आसा म्हणल्यार तुमकां स्पश्ट कळीत जाता. देखून आतांच प्रॅक्टीस केल्यार बरें आसा. इगोजेन पळय कॉयर मिस्टर हे कॉयर मिस्टर सगळ्यांक तयार करता फेस्ताच्या पयलें तशें सरकार तुमकां गायन करूंक आसा जाल्यार हांगात तयार करा. मात्र न्ही कितें जालें मागीर साश्टांग नामान करतना कितें जोडटात आशिर्वाद जोडटात पळय आयका आयका. आनी देवाक आराधन करून म्हणाले वयते आशिर्वाद आनी महिमा जाणवाय आनी उपकार स्तुती मान पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक आशिर्वाद येता देवातावन. देखून भुरगीं अशी आशिर्वाद मागतना म्हाका राग येता. बेसोन दिया फादर काल सुरी घालूंक काय लागी म्हणचे हांवें. आयच्या दिसांनी भुरगीं अशीं येतात बेसोन दिया फादर येवन म्हाका पोटाक कुट्टितात. हांवें सांगचें तशें न्ही रे बाबा बेसांव अशें माग बेसांव दिवचें देवान वयरतावन येता आशिर्वाद तो स्विकार कर. असो धरल्यार पडलो सकला पडोवंक. आशिर्वाद देवाचो पदवी देवाची महिमा देवाची वडवीक देवाची उपकार स्तुती ताची आनी कितें बोळी ताचेंच सदां काल ताचेंच मनशाचें न्ही. हें जाणा जाय भाव भयणीनो. देखून हांवें कालच्या शिकोवणेंत सांगलें देवा वानी व्हरतो कोणी आसा गे देवा वानी बळवंत कोणी आसा गे काकुळचो तेच म्हणटा आमी म्हणा न्ही निमान कितें म्हणटा आमारा बळवंता म्हणा ना ते हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आमारा आमची काकूत कर. हो काकूत म्हणटा न्हू आमार तूं बळवंत तूं काकूत जायते जाल्यार मात तूं आमार सदां काळ ताची. आनी आतां ऐका हे दोवे नाशिल्ले जाती कातीचे न्ही सर जातीचे सर भाशेचे सर देशाचे सर धर्माचे हे दोवे नाशिल्ले कोण ऐका तेदवा मालगड्या मोदल्या एकल्यान मुझे लागी विचारले दोवे दगले घालन आसा ते कोण. ओ दोवे दोवे दगले घालन आसा ते कोण ते खंय तावन आयल्यात म्हणून मालगड्या पैकी एकला विचारतना हांवें जाप दिली हांव नेणा धनिया अशें म्हणटाना म्हाका उडास येता. म्हज्या मामाची न्ही माने मामाची बायल मामी पयले पटी दुबय गेल्या वेळार एअरपोर्टांत भायर येताना परत दोवे नाशिल्ले तिका दिसलें खंय वचून बेसांव दिया फादर बेसांव दिया फादर बेसांव दिया फादर म्हणून आरब्या लागीं बेसांव मागलें खंय तिणें. कित्याक तें सगळें कितें न्हेसून आशिल्लें तुमचे दोळे उक्ते दवर आनी कानी उक्ते दवर नायका. हे दोवे नाशिल्ले म्हळ्यार दोवे लोभ घाल्ले न्ही संवसारांत दोवे दोवे घालन येतले न्ही. हे दोवे नाशिल्ले म्हळ्यार कोण आतां ऐका हांवें जाप दिली हांव नेणा धनिया हे कोण दोवे नाशिल्ले कोण म्हूण हांव नेना तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगले दोवे नाशिल्ले कोण तो व्हड आकांत उतरोवन आयिल्ले म्हळ्यार संवसारांत आकांत बिरांत खावजेनी दोगदोनी कश्ट केळकुळां निंदा आनी सर तरांचे कश्ट सोसून आयिल्ले ते आनी म्हळ्यार हेस्ते तांणी आपले दगले शळयेच्या रक्तान दुल्यात आनी दोवे केल्यात. कित्याक ते दोवे दगले नासल्यात कोणे ते दोवे केल्यात
रक्ता बोरी तांबडी जाल्ली पातकां तुजी हिमा बोरी दोवी करता तुजो सोमी. आयकूंक नाय? तूं आनी हांव आमचे दगले आमचे सगळें धोवें जाता शेळयेच्या रक्तान. इसायाच्या बुकांत आवस्वर 1 आनी 18. आयझाया चॅप्टर 1 and verse 18. जायत्यांक सत कळीत ना भाव भयणीनो. शेळयेच्या अमोलीक रक्ता वरवीं मात्र आमी नितळ जाता, धवे जाता, पवित्र जाता, घेवन जाता. आयक येया उलोवन पळोवया उलोवन पळोवया म्हणटा सरस्पर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यार तुमची ती पातकां तांबडी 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 रक्ता वर्णाची आसल्यार ती हिमा परी धवी जाताली. हिमा बरी हांव धवी करतलो. आनी ती रक्ता वर्णाची आसल्यार पातकां रक्ता वर्णाची आसल्यार ती कापसा परी धवी जाताली. कापसा बरी धवी जाताली. आतां दगले धवे जाल्यात कोणा वरवीं? दोणकारा वरवीं न्ही, जेजूच्या आमोलीक रक्ता वरवीं. रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवून ताणे केली. रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवून ताणे केली. अपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली. अपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तू मी देवाची ते शेळी संवसाराचे पाप काडून. देखून धवे जावचे काली अंगा आसल्या धवे नासलेल्यांनी हर एकल्यांनी शेळयेच्या रक्ता वरवीं आमी नितळ जाता. दोन आमकां पवित्र करता आनी आमकां धवे वस्तूर धवे दगले नेसयता सोमी. मुखार आयक. देखूनच ते देवाच्या सिंहासनासमोर उबे आसात. देखून शेळयेच्या रक्ता वरवीं पवित्र जाल्ले देवाच्या सिंहासनासमोर देवा मुखार देवाच्या राजांत देवाच्या महिमेंत त्या ससनाच्या जिवितांत भागीदार जातात. आनी दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा सिंहासनार बसून आसा तोच तांची जतन घेता. पळयान गे सेवा ताची दीस आनी रात. कित्याक सोडयलां ताणें, सुटका दिल्या ताणें, आमी ताची. ताच्या आमोलीक रक्तान आमकां सोडयलां. देखून आमकां सोडून ताची केल्यांत, ताची पवित्र परजा केल्या, ताणें आमकां विंचल्यांत. पेद्रूचें पयलें पत्र वचप 2 and 9 आमकां विंचून काडलां ताणें. देखून केदां सांगूंक म्हाका विंचून काडलें तुवें न्ही. देखून फादर जेरी कोणाक विंचून काडिना. तुमकां विंचून काडटा जेजू. आयका. पूण तुमी विंचून काडलेली परजा मनशांनी विंचून काडलेली परजा न्ही, देवान विंचून काडलेली परजा. रयाळ याजक वर्ग तुमी आतां कित्याक आमी नेसान नेसता हर एका मिसाचेर. पोरेकल्यान म्हाका सांगलें वो रंग सोडून दुसरो रंग तुमी घालनात गी, म्हाका गिफ्ट दिवंक आसा. ना म्हणलें हांवें. हे नेसान सोम्याक वळखल्या उपरांत रायाळ नेसान हांव नेसता. भांगराळ्ळे. कित्याक 20 आनी 6 वर्सां पयलें म्हज्या वर्दीच्या दिसा म्हाका म्हज्या आवयन दिल्ली नेसानी हांवें स्विकार केल्ली नेसानी. देखून मेल्ल्या उपरांत ती नेसन घाल म्हाका पुरा ना उलपया. रायाळ याजक वर्ग. एक पवित्र राष्ट्र. पवित्र राष्ट्र. पवित्र म्हणल्यार देवा सवें ताजी भुरगीं पवित्र राष्ट्र. आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक. म्हजो बोकरो म्हजो ताळो आयकता. देवान आमकां ताचें दायज केलां तर आमी ताचें उतर आयकचें. तूं देवाची आस्त वयतर देवाचें उतर आयक. आनी काळो कोतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुका आनी म्हाका आमकां विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गाजयसय. आमी काळो कांत आसल्या भाव भयणीन आतां उजवाडाक हाडलां. काळो कांतावन उजवाडाक पावय म्हाका. पावयलां कोणें? असतातावन सताक वाट दाखय म्हाका. दाखयल्या कोणें? मरणातावन जिविताक उतरय म्हाका. उतरयलां कोणें? शेळयेन जेजून तुज्या म्हज्या आमच्या तारोकान सोम्या सोडून दरान. देखून तसल्यांक सोम्याच्या एक वडांत आसलेल्यांक देखून हांवें म्हळें कोण सोम्या आसा ताका पेस्त, कोण सोम्या पयस आसा ताका केस्त. आतां एक 16वी वळू. कोण सोम्या आसा ताका ह्या फुडां
तांकां ह्या फुडां तान भूक लागची खाणाची जेवणाची हे खायचे ते खायचे हे पियेचे ते पियेचे हे नसाचे ते नसाचे हांगा वसाचे ते वसाचे म्हणले थान भूक आसची ना. सूर्याची किरणां वा दाव मारचो ना. सूर्याची किरणां तांकां या ती धाव बी तांकां मारची ना. कित्याक शियेसनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातली. देखून भावा भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां राखचें त्या शेळयेन. देखून तो कीर्तन 121 न्हू 20 कीर्तन 121 चवथ्या वेळी तावन सरस्वत तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सरस्वत तुजे सवय आसा मुखल्यान पटल्यान उजव्या दाव्या तुजे सांगत आसा. देखून दिसाचो सूर्यो तुका बाद करचो ना. रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. आतां हांगा दग जाता जाल्यार सोमी तुजे सवय आसा जाल्यार त्या दगीची गरमेची तुका कांय फिकीर जावची ना. पूण सोम्या सवय नासलेल्यांक मात्र अय्यो म्हजे सवय सोमी ना देखून म्हाका एसी जाय. म्हजे सवय सोमी ना देखून म्हाका फॅन जाय. म्हजे सवय सोमी ना देखून कोणी सांग देगेन रावन म्हाका इल्लें फॅन घाली जाय. म्हजे सवय सोमी आसा जाल्यार देवाचें उतर सांगता तीच शेळी जावन आसा तुजो उजवाड. आनी कित्याक शियेसनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातली. तुजो राखणो जातली. तीच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरीसरशी व्हरतली. ती शेळी तुका जीव दितल्या उदकाच्या जरीसरशी जिविताच्या जरीसरशी व्हरतली. आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटलो. सोम्या सवय आसलेली कंत काडिनात. सोम्या सवय नासलेली मात कंत काडटात. सोम्याच्या एक वटांत आसलेली कंत काडिनात भावा भयणीनो. सोम्या सवय नासलेली मात कंत तांकां खावंक ना जेवंक ना न्हेसोंक ना पांगरोंक ना रावोंक ना. सोम्या सवय आसलेल्या मरयेक कंत आसली. सोम्या सवय नासलेल्या मारताक हॅलो. सोम्याच्या पांया तळा बसलेल्या मरयेक कंत आसली. पूण कुजना तो डना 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 करतल्या मारताक कंत. देखून हांवें म्हणलें कोण सोम्या सवय आसा ताका ना कंत इरा राय बेजार राय. कित्याक जेजून म्हणला तुजी कंत म्हाका दी. पेत्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी वळ 7 तुजी कंत हुस्को मुजेर सोड हांव तुजी जतन घेता. ऐका 8वी वळ 1 Peter chapter 5 verse 8. जागी जाया जागृत रावा. 8वी वळ 1 Peter chapter 5 verse 8 verse 7. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. सगळो तुमचो हुस्को म्हळ्यार सगळी तुमची कंत सगळी तुमची बेजार आहे सगळी तुमची इरार आहे सगळी तुमची सलवणी मुजेर सोडा. कित्याक तोच तुमची जतन घेता. तो जतन घेता. हांवें तुमकां सांगलां भाव भयणीनो हें हांव काम कित्याक करूंक शकता सगळें ताचेर सोडलां. तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता. देखून ताजें काम करनूच आसा कश्ट येयले दुखदून येयली निंदा केळकुळां आनी कितें जाय सगळें. पूण आमी करनूच आसा आनी तो ताजें काम करनूच आसा. देखून भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत ते जेजूचे शिश्य देवाचें उतर दितना आनी चड आयकूंक तांकां खुशी. देखून हे फावटी सांगलें न्ही परत सांगूंक तुमी येया मेळ्ळा म्हूण सांगता तो. ऐका आयच्या पयल्या वचपांत अवस्वर 13 आनी वळ 40 आनी 2 तावन पाऊल आनी बार्नाबास सिनागोगांतले बायसन वेताना तांणी फुडल्या साबता दिसाई हे संगती विशांत परत उलया म्हूण. आज आयकल्लें पावना. आज सोनवार न्ही पोरी सोनवार उक्ता म्हणे सो आयकल्लें पावना. आजी सोनवार आयकल्लें पावना. देखून लोक कितें म्हणटा येवच्या सोनवार आमकां आनी सांग. आतां तुमकां सांगल्यार ना येवच्या सोनवार हांव येना दुसऱ्यांक धाडटा म्हणल्यार नो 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 तुमी येवच्या सोनवारा येवन आमकां सांगा देवाचें उतर दिया म्हणना. ते जेजूच्या काळारी जेजूचे शिश्य देवाचें उतर दितना तांणी म्हळें कितें परत उलया म्हूण लोकांक तांचे लागीं उपकार मागलो. आनी सभा समतास जुदेवां भितरले आनी आयल्या वारस जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावला आनी बार्नाबासो संगादन गेले. जेजू वळखलो उपरांत कोण जेजू सवय आसलेल्या सवय तांणी तांचो सांगात धरलो भावा भयणीन गरजेचें. देखून हांवें तुमकां सांगलें वडोल देवाचें उतार काण तुमकां सांगलें माथेवाच्या मांजलांत अवस्वर 10 आनी वळ 32 कोण लोकां हुजीर बापाक स्विकार करता तांकां बापा मुखार हांव स्विकार करतलो. कोण लोकां हुजीर लजेर पडटा आनी म्हाका स्विकार करूंक इन्कार करता तांकां बापा मुखार हांव इन्कार करतलो म्हणटा न्ही जेजू. ऐका देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता. मनशा मुखार कोण आपलो पाटलावदार म्हणून
परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हज्या सर्गींच्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजिरी हांवी नाकारतलो. समजलें मू देखून हांगा शिसा फाटल्यान येतात जेजूक वळखले, जेजूक सत मानले, जेजू स्विकार केले, कितें आयकले आमी बारनाबास सांगात गेले आनी ते धर्मदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाचे कृपेन तीर रावोंक तांणी तांकां उमेद दिली. हें गरजेचें. तुमी आयकतात देवाचे उतर हांगा जावं बाबा आश्टिना तावन जावं म्हजे तावन जावं आनी कोणा तावन पूण हें आयकून तुमी देवाच्या कृपेंत रावा जाय, उरा जाय, हें गरजेचें. हांगा तान आयकून तुमी गेल्ल्या उपरांत भायर गेल्ल्या उपरांत त्याच देवाच्या कृपेंत तुमी रावा जाय, त्याच उर्बेंत तुमी रावा जाय. आमची उर्बा उणी जाता गी हप्तो येता देवाचे उतर दिवतना आमची उर्बा उणी जाली जाल्यार तुमकां देवाचे उतर मेळटें गी. तुमकां कितले आमी दिता तितली चड उर्बा सडटा देखून पूण इतलें जातना लोक सडतना जायत्यांक मोसोर खंयचो सोर मोसोर भितर येता. आयका दुसऱ्या साबता दिसा सडून सगळे शहरस देवाचे उतर आयकोंक जमो जाले. आतां फादर जेरीक सुमार जाण दुस्मान कित्याक तो लोकांक सांगत हाडटा, तो लोकांक एकठांय करता, आमकां करूंक जायना न्ही. हांव कोणा कडेन कॉम्पिटिशन केलां हांगे, कोणा कडेन कॉम्पिटिशन आगे म्हाका कोण खुशी व्हरता आयकूंक खुशी व्हरता तांकां अवकाश करून दिता आमी सबार रितीन करून दिता. हांगा आयिल्ल्यांकी करून दिता, घरा बसयल्ल्यांकी करून दिता, भायल्या गांवांत असलेल्यांकी करून दिता सबार रितीन. पूण मुखार कितें जाता पूण लोकांची खेट पळोवन पंगड या जमो पळोवन जुदेव मोसरान भरले. आज सगळें पाड जाता मोसरा वरवीं. हें बरेंपण सगळ्यांकी जावं दी, सगळ्यांकी मेळोवन दी म्हणून बरें मन दाखयलें जाल्यार भावां भयणीन बिग जेचेर देवाचे उतर दिवच्या, हांगासर देवाचे उतर दिवच्या भावां भयण्यांक पळोवन हांव संतोश पावता. कित्याक सगळ्यांकी आमकां देवाचे उतर दिवंक जायना. संवसारांत कोण सगळें देवाचे उतर परगट करून जेजूची वळख दिवन सगळ्यांकी जेजू तें हाडटात. काल तो भाव युकेचो भाव लंडनांत आयिल्लो भाव तो म्हाका सांगतना म्हाका वरतो संतोश जालो. तो म्हणालो ते पयलीं गुजरातचे ते जेजूक वळखोन आतां गुजराती भाशेन जायत्यांक देवाचे उतर दिवन आसात आनी व्हडलो हें खंय व्हडलो पंगड आनी तांणी दिवची ती साक्ष, जेजूक दिवची ती साक्ष धैर्यान आनी काय म्हणटात तांकां ती खच्चीत म्हळ्यार भावार्थाची खात्री, कन्विक्शन म्हणटा इंग्लिशान उलयता तशी जेजूक महिमा दिवन. आनी आमी जल्मात क्रिस्तांव आमकां लज दिसता म्हजे फोटो येवंक नाका, व्हिडिओ येनाका. देखून भाव भयणीन तो मोसोर देखून कोणीय देवाचे उतर दिता, कोणीय जेजूक प्रकट करता जाल्यार दयेकन कोणाय सो मोसोर चिंते नाका. तांकां उणें जायना, तुका उणें जाता. बदलाक जेजूक अर्गां दिया त्या भावा खातीर, त्या भयणी खातीर, त्या बिगजेर आमच्या सबार चॅनला मुखार देवाक साक्षावन जियेतले सर भाव भयण्यां खातीर तुमी देवाक अर्गां दिया. आनी निंदा कर्ण पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले. तितल्यार पाऊल आनी बार्नाबास कांय फाटीं फुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले. देखून तुमी धैर्यान सांगाचे, फाटीं फुडें न्ही. आमी जेरीक मेळोंक वचना, जेरीक पळोवंक वचना. सांगा आमी आमच्या सोडून सोम्याक आनी की चड जाणां जावंक, चड आनी चड लागशिल्ल्यान ताजो फाटलाव करूंक, ताजो मुख करूंक आमी ताजें उतर आयकूंक येता म्हूण सांगा. हांवें साबार पडे सांगलां तुमकां. खंय येता फादर जेरीच्या रेटीट येता ना, हांव सोम्याच्या पांयां तळ येता. हांव हो दीस सगळो सोम्याच्या पांयां तळ करसूंक येता. हांवें सांगलां न्ही किर्तन 84 वर्स 10, साम 84 वर्स 10, किर्तन 84 आनी 10 कितें म्हणटा एक दीस सोम्या सोम्या करसून 1000 वर्सां रावल्या रान करसूनच्या प्रास चड मोला अदीक म्हणटा देवाचे उतर. आयका तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस, दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास, दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. देखून तुमी सांगाची हांव म्हज्या सोम्याक मेळोंक येता, हांव म्हज्या जेजूक आयकूंक येता, हांव म्हज्या जेजूच्या पांयां तळ बसूंक येता. तेंचो साक्रामेंत मुखार वचून बसल्यार तिमी गेल्यार तुमकां कोणी विचारतात की तूं खंय गेल्लोय खंय मेल्लोय म्हणून विचारता ते. वसा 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 या बसा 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 म्हणटा वय मू. देखून हांगाय देवाचें उतर आयकता तुमी म्हाका आयकता. ताळो हांव संदेश तो, हांव केवळ ताळो पूण संदेश तो. देखून
ताणी कितें म्हळें तितल्यार पाऊल आणि बार्नाबास कांय पाटी फुडें करिनासतना पाटी फुडें करिनासतना धैर्यान ते म्हणा लागले तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली पूण तुमी ते इन्कार करन सासनीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगताव आनी हेर जातीच्या लोकांतय परतताव. देखून भाव भयणींनो हे भाग तुमकां मेळ्ळा तुमकां नाका जाल्यार देव कितें करता तुमकां मेळटा तुमकां नाका जाल्यार पाऊल कितें म्हणटा बार्नाबास कितें म्हणटा आमी हेर जातीच्यांक तें दिता कित्याक सर देस आसो सर भास आसो सर जाती आसो सर कुळी आसो लोक थंय जमो जावंक आसा. देखून भाव भयणींनो देवाचें उतर केवल तुका आनी म्हाका मात्र न्ही मुखार ऐका तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. कितें ती ताकीद पृथ्वीच्या पोंता पर्यंत बाचेवेचे हातेर तूं जावंच्या पृथ्वीच्या काल्या हांगा मात्र न्ही मुल्कीन मात्र न्ही किनिगोळीन त्या पुनरुरान मात्र न्ही पृथ्वीच्या पोंता पर्यंत देखून आज हांगासर आमी दिवचे उतार त्या युट्यूबा मुखांतर DMSworld.in मुखांतर आमच्या DVD VCD CD मुखांतर त्या बिग जे चॅनला मुखांतर रॉफे चॅनला मुखांतर पृथ्वीच्या पोंतान पोंत ते पावोन आसा वचून आसा. आमी चिंतो काल्या हांगा आशिल्ल्यानी मात्र आयकले म्हूण देखून हांवें तुमकां ऑर्डर दाखलो दिलो तो भाव कालच्या राती 10 वरां म्हाका फोन कर म्हणटा 3 फावटी परत परत म्हाका पळोवंक जाय फावत कितले पळयले परत्यान परते आयको इतली दादोस काय पृथ्वीच्या पोंतान पर्यंत बाचावेचे हातेर तूं जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला उजवाड म्हूण तुका लेखला. देखून हांवें हाज्या पयलें सांगलां तूं आनी हांव आमी कितें जायचे उजवाड काळोख जायनाकात. हांवें हाज्या पयलें एक शिकोवणेन सांगिल्लें उजवाड काळोखाक सोदून गेलो खंय काळोख मेळूंकूच ना खंय उजवाड कोणाक सोदून गेलो पूण तो काळोख मेळूंकूच ना गे उजवाडा कित्याक द लायट वेंट इन सर्च ऑफ डार्कनेस एंड नेवर फाउंड इट. उजवाड जावन तूं गेल्या काळोख म्हणलो मेळटा गी काळोख म्हणलो आसता गी काळोख म्हणल्यार रावात गी. देखून तुवें खंयच्याय काळोखाच्या जाग्याक येताना काळोख जावन वेचे न्ही उजवाड जावन वेचे. देखून तुका आनी म्हाका आमकां जेजूच्या पाटलावदारांक उजवाड जावन विसलां. तुमी संवसारचो उजवाड देखून माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 5 आनी 14 कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:14 तुमी संवसाराचे मीठ मात्र न्ही तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणटा जेजू ऐका तुमी संवसाराचो उजवाड तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदला दोंगराच्या तुदयेर या ताळवेर बांदला ते शहर लिपोन उराना कोणी मुनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना बगार घरान असलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोणेर दवरता. त्या भाशेन आमी उजवाड काळोख न्ही भाव भयणी दिसाचे तुजे ते म्हजे ते आमचे ते उजवाड दिसाचे. कोणी कितें सांगलें म्हाका माट केला उजवाड आमकां खंयचे माट रावाना कोणी म्हाका कितें वायट केला उजवाड आमकां खंयचे वायट रावाना. देखून तूं उजवाड म्हणून चिंत खंयचो काळोख तुजे सरशी येना आनी तूं काळोखा सरशी गेल्यार तो काळोख धांवता सोड न्हू तुका धांवडयना तसलो उजवाड जावन तुका आनी म्हाका आमकां पळय ताणें विसला नेमला. हे आयकोन जुदेव न्हय आसलेले संतोसले. अशें साक्ष दिल्यार जुदेव न्हय आसलेले क्रिस्तांव न्हय आसलेले तांकांय समजता. सभारपडी म्हाका सांगला अन्य जातीच्यांनी कित्याक देवनेन जाल्ल्याक तांणी बली आनी हेकालें पुजा करची तांचे थंय कांय उपाद्र जावन नजो म्हणून खंय पूण आमी तूं उजवाड जाल्यार काळोख आमकां दुसूंक येता येना भाव भयणी. देखून आमी काळोखा पळोवन भियेता बदलाक आमी कितें जायचे उजवाड जायचे ताका उजवाडा पळोवन काळोख भियेता आनी धांवता. देखून हेरांनी देवाच्या उतरांक तांणी महिमा दिली आणि देवाच्या उतरांक तांणी महिमा दिली. सासनीक जिविताक नेमलेल्या समेस्तांनी सत मानले अशें सोमयाचे उतर त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारले. सत मानलें देवाचें उतर आयकून तांणी सत मानलें. तूं कोण सत मानता ताका फेस्त कोण सत मानिना ताका खेस्त. देखून हांवें तुमकां सांगलें सत माना फेस्त जेजू म्हजे सवय आसा हांव सत मानता फेस्त नो हांव इगोर्जे गेल्या मात तो म्हजे सवय आसा देखून पाटी येताना तो ना ते थंय सोडून आयला बंद करून आयला देखून केस्त. देखून तो म्हजे सवय जेजू आसा म्हणलें ते कांतार तुमकां म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना पयना राव आसता. देखून भियेनाकात जेजू तुजे सवय आसल्यार भियेनाकात. मुखार ऐका पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंत आनी
मंथनाच्या स्त्रियांक आणि शहराच्या मुखेस्तांक साळवायले. देखून आमच्या मदल्यांक तर साळवयतात, साळवयले देखून ती 1 वर्ष पाठी पडले. आमच्या आनी आमच्या मदल्यांक साळू म्हणून हांगाचे उक्तावान आदल्या वर्सा फेब्रुवारीच्या 27 तारखेर जावचे आसले. 1 वर्ष 1 म्हयनो पाठी पडले. साळवयले 12 जाणां मदें तासलो एकलो घात करतलो कोण? 12 जाणां पैकी एकलो आसलो. हांगा एक 500 लोक उठत 5 जाण तरी नात गी. नात गी आसात तुमच्या मदें आसात. साळवयले आणि पावला आणि बारनाबासाचे कटकाय उठयली. तांचे विरोध उलयले, तांचे वयर खटकाय उठयली आणि शकी आपल्या प्रांत्यांतले तांकां धांवडायले. मात्रीने तांकां धांवडायले. धर्मदूतांनी तांचे विरोध आपल्या पायांची धूळ पापुडली. जेजून कितें सांगलां, खंय सर तुका स्विकार करनात, कोण तुका स्विकार करनात, तुमच्या पायांची धूळ पापुडा म्हणा. वय म्हळ्यार तुमकां आशिर्वाद मेळचो ना, धूळ मेळटली. समजाले तुमकां? तसल्यांक देवाचे उतार जिवीत हाडणे तेल्याक तिरस्कार केल्ल्यांक जिवीत मेळचें ना, धूळूच मेळटली म्हणलो अर्थ तो. आनी तांच्या पायांची धूळ फापोडली. आणि ते इकोनियाक बायसन गेले, पूण शिस संतोषान आणि पवित्रत्म्यान भरले. भाग्यान आपल्यान 10 दीस थंय गेल्या वेळार जेजूक वळखलो, स्विकार केल्लो भाव SM शेट्टी म्हणलो भाव, आनी ताची बायल आशा शेट्टी. तांणी हांगा येवन म्हाका मेळून गेल्ली. मागीर तांणी देरला काडटा तांणी एक 3 बेडरूम फ्लॅटकान गेला. थंय मागणें करूंक आपयलें, तांचें शॉप ब्लेस करूंक आपयलें. मागीर थंय मुलुंड तांचें हॉटेल आसा द्वारका म्हणून, थंय तांणी म्हाका आपयलें. मागीर घरा आपयलें मागण्याक. घरा भितर हॉटेलान मागण्या करून घरा भितर येताना ती कितें म्हणाली, आज आमच्या घरा जिजून पांय दवरल्या बरी आमकां जालें फादर म्हणाली. तांणी आशिर्वाद स्विकार केलो. तांणी आशिर्वाद स्विकार केलो. आनी ताच्या हॉटेलांत ताची उदकाची लायन बंद पडिल्ली. बॉम्बेंत उदकाचो मस्तो अभाव आसा, तुमी जाणात. आमी मागणें करून 2 दिसा उपरांत गांवा पावल्या म्हणटा तो, फादर तुमी येवन मागणें केल्या. दुसऱ्या दिसात ते नळांत कितें काळें आसलें, ब्लॉक जाल्लें आमकां कळ्ळें, तें काडलें. आतां सकलातून पंप घालची गरज ना, नळांतल्यान तूं उदक टँकीक वयर येता, टँक भरता आनी आमच्या कुशीन आसल्या 4-5 जाणांक आमी उदक वांटून दिता म्हणालो. प्रेज द लॉर्ड. ताज्या घरा भितर पांय दवरलेल्या वेळार ताणें म्हणलीं उतरां, आज जेजून सांग आमच्या घरा पांय दवरल्या बरी आमकां बगलें. म्हळ्यार अर्थ हांव न्ही, देवाचो आशिर्वाद तांणी जोडलो आमकां स्विकार करून. आनी कोण इन्कार करतात ते आशिर्वाद होगडायतात. देखून शिसांनी तांच्या पांयांची धूळ पापडली. भावां भयणीनो, आमकां आपयचे म्हणून हांव तुमकां सांगचें न्ही, देवाच्या मनशांक तुमी स्विकार केल्या वेळार तांकां स्विकार करिनात, तांचे मुखांतर तुमी देवाचो आशिर्वाद स्विकार करतात. देखून जेजू सवें तुमकां फेस्त, जेजू भायर तुमकां केस्त. हें उतार घट्ट धरा. जेजू सवें रावूंक कशी वरा, जेजू सवें चलोवंक कशी वरा, जेजू खातीर जिवंक कशी वरा, गरज पडल्यार जेजू खातीर साक्ष दिवंक आनी ताका प्रगट करूंक की तुमी मुखार सरा. हें सभाग हांगा आसल्या हर एकल्याक देव फाव करून तुमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. Sita Baba, monamche arpita tuka, dhanamche भेटता तुका, कांगे ये बाबा. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपेत सभाच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्गीच्या भोवमुगाळा बापा, तुवें विंचून काडलेली पर्जा हांगासर तुज्या पुता जेजूच्या पांयां तळा आमी आसा. ताज्या अमूल्य रक्तावरीन तुवें आमकां सोडयलाय आनी शुद्ध केलाय. तर सदांच तुका महिमा दिवंक, तुका प्रगट करूंक, सश्टांगी पडून तुका आराधन करूंक तूं आमकां फावो कर. त्या वरवीं तुवें बसयलेलें ते ससनाचें जिवीत आपणावन तुका वळखल्या हेरां सांगाता आमकां त्या एकवटान सदांच तूं जियेशें कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदर आणि सासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तिस्सो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडून जग आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण तांणी कूट घेतल्यान तो मौन जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंत उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून ते तुतां समेत भोगता सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय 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 जय, सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, सर्गे तुका जय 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 जय, सर्गे तुका जय. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतले. तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी यांतलें पियेयात, ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पातकाच्या मुखसने मेळच्याक तुमचे असत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बाबडता सगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपणासून मी भक्तीपीन उडास करता. हो जिवीत सवंडे सर्वची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराख्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवणदार म्हणून वळखल्या सर भावार्थ्यां सवें आमचो भावार्थ घट कर तीर कर. त्याच एकवटान सदांच तूं आमकां दवर. त्या सदैवीक प्रिती मोगांत आमी जियेशी आनी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मेरे देवाची म्या सांगाती मागीर धर्मदोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमचे सुकलेल्या आंग बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळ्यान पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवा सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मानच्या हातांतले नातार मोरणांतले सताच्या खाळोकांतले तशें वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले सताच्या नासांतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपून काय तशें सोसणी काय आनी खुशाल काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज्य सजयने बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आखांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्त तुवें धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसपेच्या भावार्थाचेर रंग जमो जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुज्या कुशा प्रमाण तिका शांती दिने एकवडान सांबाळ तुजे त्या रस वर्सले ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिव्या शांती तुमकां देवाचे शिळये सुंसराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये सुंसराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये सुंसराचे पाप काडतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवक वता ती आमच्या जट्टेन केस तडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकात तें जावं पळय जेजू एकलोच तो तारान सुटका सोडवून दिवची देवाची शेळी तो ताच्या रक्ता वरवीं आमी दोन नितळ जाता मातने ससनेच्या जिवितांत आमी वांटेली जाता देखून जेजूक सोमी सोडवणदार म्हणून देवाची शेळी म्हणून वळखून ह्या जेवणांत आमी भाग घेता तर आमी निजायकी सुभागी क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनेच्या जिविताक सांबाळू आमीन जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा काळजांत तेल्या जेजू अर्गां दिव्यान म्हणे अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जय जय तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू होसाना तुका सुम्या जेजू होसाना तुका सुम्या वाखणी तुका सुम्या जेजू वाखणी तुका सुम्या महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या नमस्कार तुका सुम्या जेजू नमस्कार तुका सुम्या आराधन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या हालेलुया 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 हालेलुया